गीत घेऊया पेज नंबर 5 A11. Never to one sorrow tu kabusung kundung kieta. Never to tsamso shivor jivitu kabeton lida. Never to one sorrow tu kabusung kundung kieta. Never to tsamso shivor jivitu kabeton lida. Bapak putakat miak wonon moy masasna. Bapak putakat miak wonon moy masasna. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणी भावांनो, आमचे कोंकणी भाशेन एक गीत आसा, जिवीत एक उमाणे, जिवीत सांग रोचला कोणे, जिवीत देवाचे एक फुंकट देणे. औरंबाक मनशांक जिविताचे फुंकट देणे दितना देवान ताचे भितर आपलो स्वास घातलो. मनशान पातका वरवीं हे खुरपेचें दैवीक जिवीत इबाडलें तेन्ना ताका तें परत मेळून दिवंक काळ बोत्तोच देवान आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. जेजूची ही उतरां आमी आपणावंक गरज. हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी तें सुभामपणान मेळचे खातीर. दर मिसाचे भेटेंत तशेंच पवित्र सभेन दिल्ले तरेकवार उपाया वरवीं आमकां हें जिवीत सुभामपणी मेळटा. हें जिवीत आपणावंक आनी जियोंक ह्या पवित्र बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. आयज मिसाचे खेरीत इंतरसपासत मागुया. देवाक दिनवासून आनी आपलो बर्थडे समारंभांव सुनील हांणी मीस भेटयला. देवाक दिनवासूंक मीस भेटयला एल्वीस आनी एल्विरान आनी सायबीण माईक देव आर्गां दितना मीस भेटयल्या आल्जिरा डायसान. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच आंकवार बारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोत्तून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर कोत्ता तें दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen.
धर्मदुतांच्या इतिहासावेलें वाचप. स्टेव कुरपेन आनी बोलान बरोवन लोकां मदें व्हडल्यो खुणां आनी विस्मितां करतालो. मुक्त जाल्ल्यांच्या मुंडल्या देवस्थानांतले थोडे जाण, तशेंच कांय जाण सिरेनकार आनी आलेक्झांड्रियेकार आनी त्या भायर सिलिसियेचे आनी आजियेचे थोडे जाण उप्रासले. ते स्टेवा कडेन वाद विवाद करूंक लागले. पूण तो जानवायेन आनी आत्म्यान बरोवन उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक तांचे लागीं घडनासलें. त्या पासत तांणी गुप्ती थोड्या मनशांक लोंच दिली आनी तांकां अशें म्हणूंक शिकयलें, तो मोइजेसाचेर आनी देवाचेर निंदा उलयता तें आमी आयकलां. अशें तांणी लोकांक आनी जाणट्यांक आनी शास्त्र्यांक फुलयलें. आनी ते सगळे आयले आनी स्टेवाक धरून तांणी धर्म सभेचे मुखार व्हेलो. आनी थंय अशें सांगूंक तांणी लोतीक साक्षीदार तयार केले. ह्या पवित्र जाग्याचेर आनी समृद्धीचेर हो मनीस आड उलयतोच आसा. तांणी अशें म्हणलोलें आमी आयकलां. नाझारेथचो जेजू ह्या पवित्र जाग्याचें निसंतोन करतलो आनी मोइजेसान दिल्ल्यो रिती रोविश्यो बदलतलो. आनी ताचेर नदर मार जाल्यार धर्म सभेंत बसलोले तांकां ताचें मुखामोळ एका देवदूताचें मुखामोळ कशें दिसतालें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय. राजकुंवर म्हजे विरोध येवजूंक बसल्यार पर्यान हांव तुज्यो आज्ञा नियाळीत रावतलों. तुजे निवाडेर म्हजो संतोश. तुजे कायदे म्हाका बुद्ध दितात. जबाब सर्वेस्पराक जोय. म्हजी चाल तुजे मुखार अडकलों आनी तुवें जाप दिली. आतां तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजीं ओचोऱ्यां मनांत घालून नियाळटलों. जबाब सर्वेस्पराक जोय. फटकिऱ्या मार्गा वेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समर्थ म्हाका शिकय. विस्वाशीपणाची वाट हांवें वेंचून काडल्या. तुज्याच निवाड्यांक आशेता म्हजें काळीज. उपकार सर्वेस्पराक जोय. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. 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 हुंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक जोय जोय. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या.
दुसऱ्या दिसा थंय एकूच ओड्डें आसलें आनी जेजू आपल्या शिसा सांगाती त्या ओड्ड्यार चडूंक नासलो, पूण फकत ताचे शीस गेल्ले म्हूण पोलतोडी रावतल्या लोकांक पळयलें. टायबिरियसा थावन आनीक ओडी तांणी उंडे केल्या त्या जाग्यार लागीं पावलोली. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण तांणी देखला. तेन्ना तो लोक ओड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक काफारनामा आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगता, तुमी खुणा देखल्यो म्हूण न्हय, बगर उंडे खावन दादोशी जाल्यांत देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यांत. खावन सोदता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. लोक जेजूची ओचोऱ्यां पळयतात आनीक ओचोऱ्यां पळोवंक जेजूच्या पाटल्यान वेतात. लोकांक जाय तांणी जेजूचो पाटलाव करूंक, देखून लोक जेजूक विचारता, जेजू, तुजो पाटलाव करूंक आमी कितें करूंक जाय? जेजू आपल्याचेर वो देवाचेर भावार्थ दवरून जिवंक पोरजेक उलो कोत्ता. आयज जेजू म्हाका आनी तुका तेंच करूंक म्हणल्यार आपल्याचेर वो देवाचेर भावार्थ दवरून जिवंक उलो कोत्ता. जेजूचेर आमचो भावार्थ दवरून जिवंक ताचीच मोजत आमकां मागूंक गरज. जेजूचे पवित्र सोबेन वो जेजूचें जिवीत पवित्र सोबेन आमकां दिल्ल्या तरेकवार उपायां वरवीं आमी अणभवतांव, वाडयतांव आनी जियेतांव. मिसाची भेट क्रिस्ती जिविताचो मास आनी तेंगशी. ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेतांव तेन्ना आमचे भितर जेजूचें जिवीत रिगतांव. दर मिसांत आमकां देव 2 मेजांचेर जेवण वाडटा, उतरांचें मेज आनी क्रिस्त बलिदानाचें मेज. हांचे वरवीं दैवीक जिवीत मेळटा. देवाचें उतर आमकां जिवीत दिता. मनीस उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरां वरवीं जियेता. अशें आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 4:4 मेवता. देवाचें उतर वाचून आयकून नियाळून जिवन आमी क्रिस्तान हाडलेल्या जिवितांत वाडटा. खोटे बुलोवणेक बोली पडून आमी सोबार पावटी कुरपेंचें जिवीत ओगडायता. आयज संवसार गोडेक आमकां हालयता दोलयता आनी आमी सोंपेपणी मनीस असोक्तायेक लागून असल्या वायटाचे ताळणेक बोली पडटा. चतूर रावया, वायटाच्या गुलामपणाचें जूं मोडून उडोवया, ताळणेची बुलोवणी पयस दवरुया. पातका वरवीं कुरपेचें जिवीत बिगडटा तेन्ना देव आमकां सांडिना वो सोडिना. संस्कारा वरवीं बोगसणें दिवन आमकां नव्यान कुरपेच्या जिवितांत नेटयता. फावो ती तयारी करून संदान संस्काराचो लाभ घेवन नव्यान कुरपेच्या जिवितांत भितर सरूंक आयज दरेकल्या पासत आयच्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ती कृपा मागुया. सर पदवीदारांनी काकलुतसारा देवा, तुजे आखे रुचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता.
ती कोणवाळ्यान आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाली पेस्ट पिडा निरंत्रणा काल येवंक. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशें येता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. गीत घेवया पेज नंबर 33 C13. Shetatli sogli korsani bia, somitli sogli volani pika, mukuto vavratso, sondosto koshtatso, purumendam chachernatso. Tori babadana, dana sobar, kodu tuzo ekut samskar, taci vorbi ami ekasakyan, ektai sau ekdis tushi mukar, tori bapadana dana sabar, kodu tuzo ekut samskar, taci vorbi ami ekasakyan, ektai sau ekdis tushi mukar. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव वत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, दुंबावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो पोरमोळ तुजे मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते पोरी वांटो घेवंक कोणवाळायेन आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातां इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वट्ट्या डोब्याच्यान आमी कोच्ची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोली उजवाड्याची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावांतल्यांक उगडलीं दारां सर्गीची. आम्हा पातक्यांक ताच्या मोडणांतली सोडवून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपसता. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोर दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवीत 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 तलवारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मुनच्या पासत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी काशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवाने सोर आमी तुझे मरण बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोन दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलीतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू
आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. Amen. गीत घेवया पेज नंबर 71 D43. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या सोयंबाक तूं ओखत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार कोत्ताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची गोटाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. दर एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमच्या उतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. Amen. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया पेज नंबर 94
F18.